Just imagine. धिरयोचो विशय सद्या पेटला. सी एम म्हणटा धिरयो आसल्यार बरें, गोंयच्या ट्युरिजमाक ताचो लाभ जातलो. विष्णू वाघूय म्हणटा धिरयो कायदेशीर आनी सेफ्टी मेजर्स इम्प्लिमेंट करूं येता, म्हणजे अशें शिंगांक बुची बी घालून आनी अशें स्पॉन्ज बांदून आनी हॅल्मेट घालून बैलांक. आतां बैल जर दोगी हॅल्मेट घालून झगडपा लागले कशें आसतलें? आनी शिंगांक बुची घालता ते बैलांक आवडटले? बैल पयलीं कितें आपलेच कडेन झगडपा लागतले, काड हे कणें घातलें शींग मातसो रावयता रे, आनी मागीर हे बैल झुजतले. कशें म्हणजे कशें दोन हॅल्मेट घालून दोन मनीस हॅल्मेट घालून झगडटाना काय बरें आसतलें? Just imagine. C M हरशीं कितें म्हणूं, पण जस्ट इमॅजिना कडेन उलयतना ते कितें म्हणटा पळय तें व्हेरी इम्पॉर्टंट. सी एम 5 वर्सां पयलीं तूं जेन्ना ओपोजिशनान आसलो पळय एम एल ए, तेन्ना दिगंबर आनी चर्चिल आलेमांव कितें करताले? आमची म्हजी फकणां उडयताले. आनी आयज सगळीं मेजां घुंवलेलीं आहा, म्हणजे टेबल्स have turn रे. टायम केन्ना आनी कसो फिरोंक शकता सांगय ना न्हू. तेन्ना ते तुजी फकणां मारताले आनी आयज तूं तांकां टॉर्चर करता. तेची सामकी आवश्यकता आसली. हांव बऱ्याक बरो आनी वायटाक वायट. तुका सी एम एक सांग म्हाका, तुका अशें न्हांवपाक खंय आवडटा? धबधब्याचेर. धबधब्याचेर न्हांवपाक मजा येता ती आनी ते आनी कितें धबधब्यार बेश मरे मजा सारकी. बरें, इलेक्शना कडेन कोण पॉलिटिकल फंडींग? साळगांवकार, तिंबलोज. म्हाका सदांच खबर आसलें तूं एक सत्य उलयणारो व्यक्ती म्हणून, आनी हांवें आयज तेजो प्रत्यय म्हाका अनुभव येयलेलो आसा. बरें आसलें म्हाका. बरें म्हाका एक सांग, पेडण्या मांद्रे एक बरें मार्केट जाय अशें तुमकां दिसना? तें मार्केट, तें मार्केट व्हडलोसो इंट्रस्ट ना. आनी सी एम पणजे मार्केट इतलें प्रशस्त बांदलें, पण लास्ट 3 वर्सां हांव पळयतां इतली बुरशेपणां करून दवरल्या. प्रत्येक कॉर्नरान कोणें तरी पानाचें पेंटींग मारून दवरलेलें, पिचकारो मारून डेकोरेशन केल्लेलें आसा. आनी 3 वर्सां पयलींची गजाल, why are you harassing me? ना ना हॅरेसमेंट ना, तुका आमी कितें हॅरेस करूं? हॅरेसमेंट ना सी एम. हें पळय लक्षांत दवर, मार्केट 2006, 2007, 2008 पर्यंत मार्केट हें अशेंच आसलें. ओके ओके, म्हणजे पयलीं पासून ही आसा. सी एम पणजे नाला साफ करपाक एक 100 कोटी दिया न्ही. अरे खंयचे दितलो? हें म्हाका तुजें खूब आवडटा. तूं खंय सारको स्पश्ट आनी सरळ सांगणारो मनीस. सरळ सांगता, जाता जाल्यार जाता, जायना जाल्यार जायना. लोकांक बेश्टो 26 तारखेक यो, 28 तारखेक करता, सोमारा करया, नोव्हेंबर म्हटल्यार जातले, फुडल्या वर्सा मार्चा पयलीं ते जाग्यार घालया, अशें सांगून स्वप्नां दाखयना. बरें आसता म्हाका तुजें. ही नाटकां करची न्ही न्ही. सी एमाची उतरां आयकून खूब बरें दिसलें. पणजे मार्केटाचेर उलयता तो विशय येयलो जाल्यार फाटीं एक सॉलिड कॉमीक जाली पणजे मार्केटान. हे फ्लॅश मॉब करपी भुरग्यांनी पणजे मार्केटान अचानक डान्स सुरू केलो. आनी आमची भाजीवाली, फळावाली, फ्रुटवाली आसा बाबडी, ती ते बाबडी आबूज जाली. अरे एक तर सांगा सकाळच्यान बोणी जायना आनी हें आनी कितें मदीं हांगा कोण नाच करता कितें चल्लां, म्हणजे सामकी आबूज जाली, म्हणजे कन्फ्यूज जाली आनी पळोवपाक लागली. Just imagine. भाभी कसा जस्ट इमॅजिन ह्या कार्यक्रमाबद्दल तूं कितें म्हणटा? हो कार्यक्रम, हय हय, हो कार्यक्रम पळोवन कितें सांग भाभी. जस्ट इमॅजिन पळोवन एकदम लोक जाम जाल्ले आसा. लोक जाम जाल्ले आसा? आ हांसोन हांसोन जाम जाल्ले आसा, हांसोन हांसोन लोक जाम जाल्ले म्हणटा तूं, जाल्यार बरें आहा. Just imagine. Madgaon मुन्सिपालिटीन आमी खूब फावटी पळयलां कशी घेरां पेडत आसता. ह्या फावटी परत वातावरण तापलें आं. आलेकरान कितें केलें? आलेकरान कितें केलें? आलेकरान डिमोशन तुमी परत कित्याक घेतलें? अरे प्रमोशन घेतना कळना तुका? तूं ना भुरगो या वर्सा 15 वर्सां 20 वर्सां सर्वीस करता आनी प्रमोशन घेता आनी मागीर तूं डिमोशन परत मागता. बेरस घे आनी वचा लोकांक सारकें मेळनी बेरस घे ना दिवची ना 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 दिवची ना ना स्टॉप. तुका खबर आहा तूं 4% मरे हेजे 4% म्हणून तूं काम केलें मरे खबर ना. पण आर्थुरान ह्या फावटी बरी एक काणी सांगून वातावरण शांत केलें. पेन्सील दिली पळय, पेन्सील बारीकशी एक पेन्सील, ताका तोप काड आनी दी. दोग जाणां सांगलें, दोगी जाण बरे बुदवंत टॅक्निकल इंजिनियर आनी सगळे ऑडियन्स बसलेले आसले. ते पेन्सिलेन तोप काडलें आनी मागीर हें दाखयलें अकबराक, बाबा हें तोप ताणें सारकें काडून दाखयलें दिला. दुसरे इंजिनियर दाखयलें, हांवें ना बाबा हें मातशें वांकडें. दोगी जाणां तो काडत रावले, हो म्हणटा हेगे मिस्टेक, तो तेगे मिस्टेक. लास्टाक कितें जालें, पेन्सील काबार जाली, पूण ती मिस्टेक म्हणटा ती चालूच चलता. कोणाक कितें नेगेटीव आनी कितें पॉयजन करपा आनी Everything is in control now of BJP. Just imagine. South गोंयचो MP Narendra Sawaikar हालींच दाड काडपाक गेलो. लास्ट 3 वर्सां तेजी दाड दुखताली पण तो काडिनासलो, कारण that time Parrikar was in Goa and they were not allowed to open their mouth. म्हणजे डॉक्टर दामू नायक काडींग दाड ऑफ नरेंद्र सावयकर. बरो दात बरो दात काडशी, बरो दात काडशी. भलतीच दाड काडीत बी. दामू दामू केन्नाच्यान रे बाबा दाड काडपाक शिकलो तूं? कितें जालें बेश्टे रे दामू. हे आतां अभिषेक बच्चन अमिताभालो चलो बरो एक्सायटेड सो दिसना न्हू हालीं? तो जालो फ्रस्ट्रेट. अशें बरें, ह्या वर्सा इफ्फीक तुमकां सूत्रसंचालक मेळ्ळो? हांव कोण तर म्हणजे ह्या वर्सा इफ्फीचें सूत्रसंचालन तूं. बरें, तुज्या कडेन BMW गाडयो कितल्यो आसा? दोनूच आसा. दोनूच? दोनूच अशें म्हणपा जाय. BMW त्यो दोनूच आहा रे, BMW दोनूच दोनूच आहा आपल्या कडेन. बरें, म्हाका एक सांग, प्रायम मिनिस्टर अमेरिकेक गेला पळय आतां, हेंच काम न्ही ताजें. तुमी ओपन काय क्लोज? आमी तरी ओपन. जुवारी पूल जाता मरे दामू बेगीन. There will be, there should be a आसूं दामू नाका कळ्ळें. हे WWF wrestler आहा पळय जॉन सिनाक my challenge. Damu केदे मोठे पावल मारले रे पापया. जॉन सिनाक तूं चॅलेंज करता? त्या पेक्षा विजय बेस्ट मरे. हे पगार सॅलरी कितल्या दिसांनी जाता सांग पळोवया? 30 days. रायट, पण फेब्रुवारीन 28 दिसांनी जाता हें तूं विसरलो. 3 दीस तुका company best. Just imagine. Vishwajit, night watchman, night security guards हेंच्या बद्दल तुजें कितें मत? लोक बरो जागृत लोक. ऑफकोर्स नायट ड्युटी म्हणटकच जागृत आसपाकूच जाय न्ही. आनी धिरयो बद्दल कितें म्हणटा तुमी? सीएम म्हणटा धिरयो स्टार्ट केल्यार टुरिजमाक बरो फायदो जातलो. हेजो म्हाका दिसना की सरकाराक कसलोच फायदो जातलो. सनी लिओनी आतां एका मराठी पिक्चरान काम करपाची आसा अशें आयकलां. ही एकदम खोटी बातमी. वाह, सिने जगतांतल्यो खबरो दवरता तर तूं. ओके, प्रिंसिपल्स, हॉनेस्टी, तत्व, लॉयलिटी म्हाका दिसना is relevant in today's politics. कितले खरे उलयता विश्वजीत, कितले सत्य वचन हा. Just imagine. तुम्ही फाटल्या आठवड्यान सुदीन ढवळीकराक पळयलो पर्रीकरा कडेन कसो घट सारको सेटींग कसो उलयता तो. आतां पळयात सीएम पार्सेकर रवी नायकाक कसो घट जाला, त्या हेडीक सुदीन ताका घट जाल्यार ह्यो हेडीक हो रवी घट घट जाता. कितें तरी पॉलिटिक्स चल्लां व्हडलें आं, म्हाका चिंतचें बारीक स्टडी करची पडटली. बेटे का बेटा पोता होता है, दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है. हांव तुका सांगता, तूं सुदीन ढवळीकराक उडयशीत जाल्यार हांव तुका जाता तशी हेल्प करूंक शकता, कारण तेजो पराभव हीत आमचें जैत आसतलें. तुका कार्यकर्त्यांची फळी दिता, तुका हांव दाताची फळी दिता, तुका जाय तितलो फायनान्सूय हांव करता. सुदीन ढवळीकराक तूं कसोय करून उडोवपाक जाय ह्या फावटी. आनी मित्रांनो, ह्याच बरोबर आयचो जस्ट इमॅजीन आमी हांगाच सोंपोया. मेळया फुडल्या आयतारा 7:30 आनी 9:30. विसरूं नाका पळोवपाक just imagine on Prudent media. तोपर्यंत तुमचो इश्ट परेश परब म्हणटा तुमकां देव बरें करूं. बाय बाय. Just imagine.